भयणीनो तुका सर्वांकी त्रिएक देवाच्या नावी बरी सांज मागोवन मिसाच्या बलिदानाक स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें मेळिल्ल्या उपकारांक सर्व अर्गान जावन दितात. हॅरल्ड रॉड्रिगस आनी कुटुंब, प्रकाश आनी लवलीन पिंटो, जीवन अनुपमा मेंडोन्सा, सियाना डिसोजा, स्वेल्ला, मर्विन लोबो, रिचर्ड आनी डायना पिंटो तांचे सगळे त्या फिरगस कुटुंबाच्या सर्व त्या सावां पासत आमी मागया, देवाक आमी अर्गां दिवया आनी अशें देवाक अर्गां दिवन मुखल्या वर्सा बेसावां जोडूंक हे मिसाचें बलिदान वर्त्या उर्बेन आनी संतोशान आमी भेटया. मीस भेटोवच्या बाप मॅक्सी, बाप प्रवीण आनी फादर साल्वडोराक तुमच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. नमान भगवंत माये, ससना ससनाक सर्ग आनी संसार चलयता त्या राजाक तुवें जल्म दिलोय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सभय आसो. मगचनो आज देवाच्या आशीर्वादान भरलेल्या नव्या वर्साची सुरवात करता. ह्या बागी दिसा पवित्र सभा मरी देवा मायेची परब संभ्रमता. नव्या वर्सा देवाचे मायेचो आनी आमचे सर्गींचे आवयचो उगडास काडून सल्वसायेचे चरित्रे जेजू संगी तिजो पात नियाळोवंक आमी ह्या पवित्र टेंपलान सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां मरये परी हेरांक एक बेसांव जावंक आपोवणें दिता. ह्या वर्सा मरये मायेची ससाय घेवन संतोशांत आनी दुखांत देवाचो बळवून हात अनुभव करूंक जाय अशी कृपा आमी मागून घेवया. आज जागतीक शांतीचो दीस आचरण करता. आमकां सर्वांक शांती समाधान जाय आसता. ह्या दिशेन वावरूंक आमी कमर बांदया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या वाजता विशेष रितीन दिनवाशी काळजान देवाक अर्गां दिवंक आमी हांगासर आसाव. सबार चिंतनांनी, सबार स्वप्नांनी 2020 वर्स आमी प्रारंभ केल्लें. जायतीं बेसांवां, कृपा आनी आशिर्वाद आमी जोडल्यात. ताचे बराबर आमच्या जिवितांत जायते कश्ट उदेल्ले आसात. पूण हे सगळे कश्ट सोसून आमच्या जिवितांत आयिल्ल्यो अडकळी फुडकन हे वर्स आखेर करूंक आनी थोड्या घडयांनी नवें वर्स प्रारंभ करून त्याच नव्या चिंतनांनी, नव्या स्वप्नांनी आमची जिणी मुंदरून व्हरूंक देवान आमकां अवकाश करून दिला. आनी त्या अवकाशा बराबर भगवंत मरी देवाची माता हिची परब आचरसून मरयेची देखीवंत जिणी आमच्या जिविताक एक मेलफंक्त जिणी जावन घेवन आमची जिणी भवाटान मुंदून व्हरूंक देव आमकां आपोवणें दिता. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, सगळीं आमी सांगता एकठांय जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचेर. देवान आमकां दिल्ली ही जिणी सदांनीत ताच्या कृपेन आनी बेसावान ताचे खातीर ताची महिमा वर्णोवंक, ताचो संतोष, ताचो मोग हर एकल्या थंय वांटून घेवंक तोच देव आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया. पातकी आमी जावन आसाव, उणेपण आमी आदारलां, अस्खतकायेन आमी बरयल्लीं आसाव. सबार रितींनी फाटल्या वर्सांत जायत्यो चुकी आमी केल्यात. तें सगळें देवाच्या पांयां तळा आमी समर्पिया आनी हे मीस फावो ते बरी भेटोवंक देवाचें बोगसाणें आमी जोडून घेवया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचलून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचलून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंतान स्वार एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
आमेन. Sumia kakuta, sumia kakuta, Krista kakuta, Krista kakuta, sumia kakuta, sumia kakuta. महिमा देवा तुझी आणि शांती ताजा इच्छा तुझी सर्वस्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका दिवसा तुझ्या गोड वैभवापासून आम्ही तुका पाहतो सुमियाचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकट्या सुता सुमिया देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढा आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसला आमची मागणी मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगावी देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू प्रभू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुवें भाग्यवान मरयेच्या अंकुवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक ससनाच्या सुखाचे इनाम दिले तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मरे आयलो तर तिचे माया मोगाचे विनवणेन हर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळो या आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. गणान पुस्तकांतले वाचक सरेस्पोरान मैजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय तुमी तांकां सांगा सरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं सरेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोव आनी तुजी दया करूं सरस्पोर आपले मुखांबळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव अशें ताणें म्हजें नांव इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो देवाचें उतार हें देवाचे वडोपकार.
सांत पाऊलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रियेतून जल्मालो आनी नियमशास्त्रकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रकाल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवच्या खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बागार पूत, आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारेसदारी तूं जालाय. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सबळ आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. गवळ्यांनी दावी वचून मोरयेक, जुजेक आनी खावणेन न्हिदयलेल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकाक पळयतच ताचे विशान देवदूतान सांगलें सक्कट तांकां समजलें आनी गवळी सांगतले ती आयकल्लीं सक्कणां अजा पावलीं. पूण मोरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजान जगोवन दवरून त्यो आटयतली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासून देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळें देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेंच घडलें. बाळकाक 8वो दीस भरतच ताका सुनत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हे नांव तो गर्भी संभवचे आदींच देवदूतान ताका दिल्लें. देवाचे उतर हे. वाखुळणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, मोरी देवाची माता ही परब संभ्रमूंक आमी ह्या देवाच्या घरांत ह्या संजेच्या वेळार जमल्या. मोरी देवाची माता आनी ती आमची माता. थोड्या दिसा आदीं
एक व्हिडिओ हांवें पळयलो, ल्हानसो व्हिडिओ थोड्याच मिनटांचो, आनी तातूंत एकलो दादलो आमच्या साऊथ कॅनराचो हिंदू धर्माचो ताच्या घरा कुशीन एक ल्हानशी गुडी बांदून त्या गुडींत ताच्या आवयची इमाज थंयसर तयार करून थंय प्रतिश्ठापीत करता. आनी हर एक दिसा म्हणल्यार बरी त्या इमाजेक फुलां भेटयता, नमस्कार करता. कित्याक अशें तूं करताय म्हूण ताका विचारलेल्या वेळार तो म्हणटा, ही म्हजी आवय, ती म्हजी देव, म्हजो देव ती. हांव तिच्या गर्भांत आसतना म्हाका जल्म दिल्ल्या उपरांत म्हज्या खातीर मस्तो त्याग सॅक्रिफायस तिणें केला आनी म्हाका बरो फुडार मेळ अशें तिणें केला. आनी तें उपकारी मन तिचे थंय दाखोवच्या खातीर हांवें हांगासर तिची इमाज उबारल्या आनी हर एका दिसा त्या इमाजेक हांव नमन करता, म्हजो देव ती. हांव आज कितें जावन आसा तें तिचे वरवीं जावन आसा. धरून तो म्हणटा, सगळ्यांनी सर्व भुरग्यांनी अशेंत केल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें. म्हाका बेजार भोगता आज कितलींशीं जाणां तांच्या आवयक वळखनात, उतर प्रायेक पावलेल्या तांच्या आवयक पळयनात. सर्वांनी अशें केल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें. भाव भयणीनो, दिवंगत विल्फी बिंबस ताणें मस्त पदां घडल्यात, हजारांची हजार पदां, आनी तांचे पैकी थोडीं पदां ताणें घडलेलीं आवय विशांत. माय, आवय, बोवरता बरीत गितां. एक गीत अशें आसा, नमान तुका ये बागी आवयपणां, आवयक मेळटा तसलें भाग्य तें दुसरें ना. येदोळ कोणूच ह्या संवसारांत आयलो ना शिवाय मायेच्या गर्भांत हांव जल्म नासतना. आवयचें वर्तें भाग्य ह्या संवसाराक आयलो हर एकलो आवयच्या गर्भांत हांव येता. आनी एक गीत ताणें बरयल्लें आसा, जरी तरी एक दीस म्हजो देव म्हाका दिश्टीक पडोवन तुका कितें जाय म्हूण विचारीत जाल्यार हांव त्या देवा कडेन इतलें मागतां, देवा म्हज्या आवयक एक दीस ह्या संवसाराक तूं धाड, एकच दीस पुरो. आनी म्हूण धरून तूं म्हणटा, म्हजी आवय येता आसतना हांव सगळें सुरंगरायतलों, तोरणां घालतलों. आनी ते दीस तो म्हणटा, सुर्या तूं बुडा नाका, चंद्रा तूं उदय नाका. म्हळ्यार तो दीस लांब वचो, तो दीस अखेर जावचो नाका, बुडचो नाका. ताची आवय ताका मेळोवंक आयिल्लो तो दीस अखेर जावचो नाका. सांत आगोस्तीन 33 वर्सां संवसारी पातकी जिणी जियेल्लो. ताच्या कन्वर्तरपणा उपरांत ताणें बरयल्ल्या एका बुकांत अशें म्हणटा, हे देवा, आज हांव तुज्या पाटी वा तुज्या गोपान पाटी आयलां जाल्यार तुवें म्हाका दिल्ल्या त्या भाग्यवंत आवय वरवीं, तिचे वरवीं आज हांव एक कातोलीक जालां, तुज्या पांयां तळा हांव आयलां. सामोनिका ताची आवय 33 वर्सां दुखान गळोवन ताचे खातीर विनवणी केल्ली. थॉमस आल्वा एडिसन, नवार्दीक विज्ञानी, तो ल्हान भुरगो आसून इस्कॉलान शिकता आसतना ताचे टिचर म्हणटा, हो दाड्डा, हाका कांय समजना. ताच्या आवयक म्हणटा, ताका घरा व्हर, ताका शिकोवंक म्हजे वरवीं जायना, ताका कांयच समजना, तूं घरा दवर ताका, ताणें इस्कॉलाक येवची गरज ना. हो ल्हान भुरगो ताका कितें सांगलें म्हूण समजोवंक ना आवय कडेन विचारता, मम्मी काले म्हळें टिचरीन. आनी आवय म्हणटा, पुता तूं इतलो हुशार आसा खंय, त्या टिचरीक तुका शिकोवंक जायना. तूं तितलो हुशार आसाय, तितलो बुदवंत तूं, तुज्या टिचरीक तुका शिकोवंक जायना खंय, तितली शाती तिचे कडेन ना. उपरांत घरा व्हरून ती आवय त्या पुताक शिकयता आनी संवसाराचो एक नवार्दीक विज्ञानी करता. बाबडीनो, 100 गणितां सांगेत, एक आवयचो पात्र
एका व्यक्तीच्या जिणेंत आमकां हर एकल्यांक देवान एक आवय दिल्या आनी त्या आवय वरवीं ह्या संवसाराक आमी जल्मल्या. त्या आवयन आमकां 9 म्हयने तिच्या गर्भांत वावयलां आनी ताच्या उपरांत आमकां जल्म दिवन आमचे खातीर न्हीद कळोवन मस्त कश्ट काडून आमकां व्हड केलां. आज त्या आवयक देवा मुखार हाडन देवाक अर्गां दिवचो दीस. सांगात आज पवित्र सभा एक फेस्त संभ्रमूंक आमकां आपोवणें दिता. मरी देवाची माता. देवाक कळीत आसा संवसारी आमकां एक आवय आसा ती आमची जतन घेता, पूण आमकां आनी एक आवयची गरज आसा आनी ती आवय सर्गी आसून तिच्या पुता कडेन हर एका घडये आमचे खातीर विनंती करता. आमचे संवसारी आवय ह्या संवसारांत आमच्या जिणेंत आदार दिता जाल्यार ती सर्गींची आवय ह्या संवसारी आमच्या पयणा वेळी आमकां आदार दिवच्या खातीर सर्गी तिच्या पुताच्या समकर आमचे खातीर विनंती करता. मोरी देवाची माता हें फेस्त आज आमी संभ्रमता. भाव भयणीनो, नवे वर्स आमी सुरू करता आसतना ह्या नव्या वर्साच्या पयल्या दिसा जानेवारीच्या 1 तारखेर हें फेस्त पवित्र सभा आमकां संभ्रमूंक आपोवणी दिता आसतना भोव अर्थाभरीत सन्निवेश हें. मुखलें वर्स मोरी देवाची माता आमच्या आवयच्या गोपांत आमकांचो दवरन हें वर्स आमी सुरू करूंक जाय. एक आवय आपल्या भुरग्याचो हात धरून चलयतागी तशेंच आमची ती आवय मुखल्या सगळ्या वर्सां आमकां तिच्या गोपांत घेवन तिच्या हातान आमकां घेवन तिणें आमकां सोडून व्हरूंक जाय. म्हणल्या खातीर हें फेस्त जानेवारीच्या 1 तारखेर वर्साच्या पयल्या दिसा संभ्रमूंक पवित्र सभा आमकां आपयता. मोरी देवाची माता. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत इल्ली घुसपड आसली. मोरी कोणाची आवय? मोरी जेजूची आवय गी? मोरी देवाची आवय म्हूण तिका आपोवचें. आनी अशेल्या घुसपडे वरवीं सबारांनी मोरयेक देवाची माता म्हूण सांगता आसतना सबारांनी तें सारकें न्हय. मोरयेक जेजूची आवय म्हूण आपोवंक जाय. मोरयेक देवाची माता म्हूण आपोवचें चूक म्हूण शिकोवंक सुरू केलें. जेजू थंय 2 सैमां आसात, मनशा सैम आनी देव सैम. आनी तांणी सांगूंक सुरू केलें मोरी जेजूची आवय म्हणटा आसतना मनशा सैमान जल्म दिल्ली ती आवय, त्या खातीर तिका जेजूची आवय म्हणूंक जाय, देवाची आवय म्हणूंक नजो. कॉन्स्टंटिनोपलाचो एकलो बिस्प नेस्टोरियस म्हणलो, ताणें ताच्या दियेसिजींत आनी सगळ्यांतल्यान प्रचार करूंक सुरू केलें, शिकोवंक सुरू केलें मोरयेक देवाची माता म्हणून आपोवंक नजो, ती चूक. मोरी एक स्त्री, ती जेजूची आवय, त्या खातीर तिका जेजूची आवय म्हूण आपोवयेत, देवाची माता म्हूण आपोवंक नजो. 431 इसवेंत पवित्र सभा एफेसस म्हणल्या कडेन एक जेराल जमत एक मेळटा आनी त्या वेळार पवित्र सभा अशें शिकयता. जेजू थंय 2 सैमां आसात वय, मनशा सैम आनी देव सैम. आनी मोरी त्या दोनी सैमांची आवय. जेजू थंय मनीस आनी देव विंगड करूंक जायना. ताचें तें एक व्यक्तित्व, 1 पर्सन, एक व्यक्ती तो. आनी तो व्यक्ती जावन आसतना तो मनीस आनी देव म्हूण विंगड करूंक जायना. तशें जाल्ल्यान तो एक व्यक्ती, देवाचो पूत तो, आनी ताका जल्म दिल्ली मोरी जेजूची आवय, ती देवाची आवय, देवाची माता म्हणून शिकयलें. आनी अशें 431 इसवेतावन पवित्र सभेंत मोरयेक देवाची माता म्हणून पवित्र सभा मान करता. सुमार 15,000 वर्सां उपरांत, 1585 वर्सां उपरांत 1931 इसवेंत पियूस 11व्या पापा साहेबान हे एफेसांत 431 मोरी देवाची माता म्हूण परगट केल्लें तें सत. ताजे उपरांत 1,500 वर्सां उपरांत परत एक फावटी फेस्त संभ्रमूंक जाय म्हणून 1931 इसवेच्या डिसेंबर 25 तारखेर नतलां फेस्ता दिसा पवित्र सभेक ताणें एक आदेश दिलो
जानेवारीच्या 1 तारखेर नव्या वर्साच्या पहिल्या दिसा सगळ्या संवसारार मोरी देवाची माता हे फेस्त आचरण करूंक जाय. भाव भयणीनो, अशें हे फेस्त सुरू जालें आनी आज तें फेस्त आमी आचरण करना आसा. मरियमायेचो एक विशेष भक्त सांत आल्फोन्सस लिगरी, मरियाचो वर्तो भक्त, तो म्हणटा मनशा कुळाच्या चरित्रेंत मरिये तितलो विशेष तशें म्हत्वाचो पात्र दुसऱ्या कोणेंच घडोवलो ना. मनशा कुळाच्या सोडवणेच्या त्या वावरांत, त्या योजनांत मरिये तितलो विशेष पात्र दुसऱ्या कोणेंच घडलो ना. बडव्यान बरी खबर हाडलेल्या घडये तावन सगळ्या जेजूच्या जिवितांत आनी निमाणे कुर्सामुळी आसून ताचे निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार घेवन ती फोंडान दवरता पर्यंत देवाच्या कुशेक खालतीमान गेल्ली जेजूची आवय, देवाची ती माता. देवाचे योजन मनशा कुळाच्या सोडवणेचे ती जेथंय जारी जावंक संपूर्ण तरान देवाच्या कुशेक तिणें खालतीमान घाल्ली. तशें जाल्यान सोडवणेच्या त्या पवित्र कामांत मरियेन खेळिल्लो तितलो पवित्र आनी विशेष पात्र दुसऱ्या कोणूच खेळिल्लो ना. दुसरें तो म्हणटा मरी देवाची माता. जेजू थंय 2 सैमां आसलीं, मनशा सैम आनी देव सैम. आनी हे दोनूय सैम जेजू एका व्यक्ती थंय आसली जाल्यान ती जेजूची माता, देवाची माता. मुंदरून तो म्हणटा ती देवाची माता. मरियेक मात्र हे भाग फावो जाल्लें. तिचे मांस आनी रगत तिणें जेजूक दिलें. जे हात जेजून बेसांव दिवंक, पटलून धरूंक, दुखां पुसूंक वापरले ते मरियेन ताका दिल्ले. जे पाय पातक्यांक पिडेस्तांक सोदून वचूंक उपयोग केल्ले ते मरियेन ताका दिल्ले. जे काळीज पातकांचो पिडेस्तांचो मोग करूंक उपयोग केल्ले ते मरियेच्या गर्भांत तयार जाल्ले. जे रगत मनशा कुळाच्या सोडवणे पासून जेजून कुर्सार वारयल्ले ते मरियेतावन त्या जेजूक लाभल्ले. ह्या पासून सगळ्या संवसारार आंज बडव्यांच्या की देवदूतांच्या की वर्तो मान मरियेक फावो जाता. कित्याक जेजूक तिणें ह्या संवसाराक दिलो आनी जेजूची कूड सगळें तयार जावंक ती कारण जावन आसली. तिसऱ्यान भाव भयणीनो, हे फेस्त आमी नियाळटा आसतना मरी देवाची माता, ती आमची माता, ती आमची आवय. जेजू कुर्सार उमकळोन मरोन आसतना ताच्या निमाण्या घडये ताजो प्राण ताणें बापाक उपसून दिवच्या त्या थोड्याच घडया पयलें थंयसर आसल्या ताच्या शिसाक जुवांक पळोवन तो म्हणटा ही तुजी माता. आनी त्याच घडये जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचता त्या घडये त्या शिसान तिका आपणाची आवय करून घेतली. आनी त्या जुवां मुखांत्र, त्या शिसा मुखांत्र जेजू हर एकल्या शिसाक ताच्या आवयक तांची आवय जावन दिता. हर एकल्या जेजूच्या पाटलावदाऱ्याक, हर एकल्या की जेजूच्या शिसाक जेजू जुवां मुखांत्र, जुवां मारिफात, जुवांच्या सांगाता तांची आवय जावन दिता. तशें जाल्यान मरी आमची सर्वांची आवय जावन आसा. जेजूची ती आवय आनी ती आमची आवय जावन आसा. कशें तिच्या पुताचो तिका हुस्को आसलो गी, तशेंच ती आजुनी आमचेर तिजो हुस्को दाखोवन आसा. पवित्र सभेच्या सगळ्या चरित्रेन आमी पळयोवंक जाल्यार खंयसर ती दिश्टीक पडल्या गी थंयसर तिच्या भुरग्यांचेर मोग आनी हुस्को दाखोवन ती दिश्टीक पडल्या आनी तांकां ती मोगान पळयता. निमाणे भाव भयणीनो, मरी आमकां तिच्या भुरग्यांक तिच्या पुता सरशी वचोंक सांगता. कानन नगरी लग्नाच्या मटवांत वायन उणें पडलेल्या वेळार पुता लागीं वचोन सांगतच ती त्या कामेल्यांक वचोन तुमी अशें करा म्हणिना. ती वचोन तांकां म्हणटा तो कितें सांगता तें तुमी करा. मनशा कुळाच्या चरित्रेन, प्रत्येक जावन पवित्र सभेच्या चरित्रेन मोरी कितलेशे फावटी दिश्टीक पडल्या आनी हर एक फावटी दिश्टीक पडलेल्या वेळार तिणें सांगलें ताचे सरशी वसा, ताचे लागीं वसा. जेजू सर्गार सोडून गेल्ल्या उपरांत ताचे शिष्य भियान आशिल्ल्या वेळार
मोरी तांच्या मुखल्यान रावून तांकां आपूण उरिना, तांकां ती प्रोत्साह दिता. ताणें कितें सांगलां, ताणें कितें बसयलां तें तुमी करा, ताच्या फाटल्यान तुमी वसा. मोरी पयलो जागो खाण घेना, मोरी फाटल्यान रावून ताच्या शिसांक जेजून सांगलें करूंक, ताच्या उतरा प्रमाणे करूंक, ताणें तांकां दिल्लो आदेश पाळूंक तांकां ती प्रेरण दिता. आनी अशें मोरी केदाळय ताच्या शिसांक जावं दी आनी कोणाकी तिचे लागीं येवंक आमकां सांगना, ती आमकां हर एकल्याक जेजू लागीं वचोंक सांगता. भाव भयणीनो, कार्डिनल न्यूमन एक नांवाडीक कार्डिनल पवित्र सभेचो, पयलीं तो प्रोटेस्टंट जावन आशिल्लो, तो कातोलीक जाल्ल्या उपरांत मरये थंय विशेष भक्त ताका उपजल्ली आनी त्या वेळार मरयेक आनी येवेक तो तुलन करता. येवे वरवीं कितें जालें आनी मरये वरवीं कितें जालें गे म्हणून पयल्यान तो म्हणटा, येवेन पातका वरवीं देवातावन मेळचीं बेसांवां होगडयलीं मनशा कुळाक, तिका मात न्ही मनशा कुळाक, पूण मरयेन कुरपेचे जिनये वरवीं सर्व आशिर्वादां जोडून घेतलीं. पयलें आशिर्वाद तिच्या पुताक आनी त्या पुताक संवसाराक दिलो आनी अशें आशिर्वादां जोडून घेतलीं. येवेन अविधेयपणा वरवीं ती बेविश्वासी जाली, पूण मरी विधेयपणा वरवीं विश्वासी जाली. येवे वरवीं सर्वांचो नाश जालो, पूण मरये वरवीं सर्वांक सोडवण सासणाचें जिवीत मेळ्ळें. येवेन येव आदांच्या पडण्याक सहकार दिवन आदांच्या पडण्याक कारण जाली जाल्यार मरयेन जेजूच्या सोडवणेच्या कामाक सहकार दिलो. येवेन वायटाक सहकार दिलो जाल्यार मरयेन बऱ्याक सहकार दिलो, ताच्या पुताच्या मिसावाक सहकार दिलो आनी अशें सगळ्यांक एक मोगाळ आवय जावन आजुनूय सर्गी राजंतावन ती आमची जतन घेवन आसा. भाव भयणीनो, मोरी देवाची माता, आमची ती माता. आज तिचे फेस्त आचरण करून हो संभ्रम आमी चलयत आसतना कसलो संदेश आमी घेवचो. पयल्यान पयलें मोरी देवाची ती माता, ती आमची माता, आमची ती आवय. सर्गी राजान ती आसा आमकां दिसना. आमचे खातीर हर एक घडये ती विनंती करन आसा. आमी काडचे हर एक मेट तेज्या पुता मुखार व्हरता. आमच्या जिणयेची सर्व गडितां तेज्या पुता मुखार व्हरून आमचे खातीर ती कळमीत नासतना विनंती करन आसा. सबार क्रिस्तांव पंगड आमकां दुर्सतात. आमी मरयेक व्हड करता, आमी मरयेक विशेष मान करता म्हणून, पूण तांकां कळीत ना आमी तिका कसलो मान करता आनी कित्याक आमी तिका मान करता गे म्हणून. आमी तिका मान करता गे म्हळ्यार देवाच्या पुताक आमच्या सोडवणदाराक तिणें दिल्या. जेजूचो मोग कसो करचो म्हण तिणें आमकां शिकयलां. जेजू लागीं आमकां वसा म्हण तिणें आमकां सांगलां. त्या खातीर आमी तिका मान करता, तिका आमी आराधन करिना. रोम स्वीट होम म्हण एक बूक एका जोड्यान बरयलां, डॉक्टर स्कॉट हॅन्स आनी एन्ना हॅन्स म्हणून. ही दोगांय ल्हानपणार प्रोटेस्टंट कुटुंबांत जल्मल्लें. कातोलिकां विशयांत मस्त वायट तांणी आयकल्लें, तीं उलयल्लीं, पूण तांकां मागीर कितें गी तांच्या जिवितांत परिवर्तन जालें. तीं कातोलीक जालीं आनी ताचे उपरांत कातोलीक बोवाडता विशयांत हो एक बूक बरयला तांणी, रोम स्वीट होम म्हणून. आनी त्या बुकांत मरये विशयांतूच सबार संगती ताणें बरयल्यात आनी तातूंत एक संगत ते म्हणटात, आमकां आतां कळीत जालें मरयेक कातोलीक कित्याक तितलो मान दितात की म्हणून. कित्याक म्हळ्यार सोडवणदाराक मरयेन संवसाराक दिला आनी ती मरी तिच्या भुरग्यांक जेजू लागीं वचोंक शिकयता, तिचे लागीं न्हय, तिच्या पुता लागीं वचोंक शिकयता. तिच्या पुत्राच्या उतरा प्रमाणे जिवंक ती सांगता. तशें जाल्ल्यान त्या मायेक आमी मान करूंक जाय. दुसऱ्यान भाव भयणीनो, हे फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमकां जल्म दिल्ल्या आमच्या संवसारी आवयचो, आमकां कूड दिल्ल्या आनी आमकां जीव दिल्ल्या आमच्या आवयचो उपकारी मनान आमी उडास काडूंक जाय. ह्या संवसारांत ती ना जाल्यार तेजे खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया, तेजे खातीर आमी सासण विशय मागया. ह्या संवसारांत ती आसा जाल्यार तेच्या मरणाच्या घडये पर्यंत आमी तिका खाल जावन विधेय जावन तिका मोग दिवन जाता तितल्या रितीन तिजें जिवीत आमच्या उपकारी मनाचें जिवीत जावंक आमी प्रयत्न करया. तेज्या गर्भान आमकां तिणें काण गेल्लें,
ह्या संवसाराक आमी जल्मल्ल्या उपरांत कितले राती न्हीद कळ्ळ्यात गी, कितली पुरासन, कितलो त्याग, कितलो सॅक्रिफायस, कितली दुखां तिणें गळयल्यांत, सगळें आमच्या खातीर तें उपकारी मन आमच्या मतीन सदांच दवरया, आमच्या आवय थंय उपकारी मन आमी दाखया. तिसऱ्यान मरयेची देख घेवन आमी सगळीं आमच्या भुरग्यांक बरी देख दिवया. हांगासर आसात आवयो तुमी मरयेची देख घेया. मरयेन तिच्या पुताक जेजूक देवाची खुशी करूंक सदांच शिकयल्लें, देवा लागीं वचोंक शिकयल्लें, ताच्या बापाची खुशी जाणा जावन त्या प्रमाणे करूंक शिकयल्लें. तुमी आवयांनी तुमच्या भुरग्यांक मरये बरी देवाची खुशी करूंक, मागण्याक देवाचें उतर वाचूंक, सक्रमंताच्या जिणयेक, बऱ्या जिणयेक, मावल्या बरी जिणयेक तांणी वेच्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक तुमी त्या तरान व्हड करूंक आसा. निमाणे भाव भयणीनो, आनी थोड्या सुवारांनी आमी नवें वर्स सुरू करता. 2020 वर्स संपता. मस्त कश्टांचें हें वर्स जालें जाल्यारय आमी बागी हेरां बरी आमी मार्गार पडोवं ना, हेरां बरी दिसपट्ट्या ग्रासाक आमी वळवळोवंक ना, हेरां बरी पिडेंत आस्पत्रेंत आमी वळवळोवं ना, हेरां बरी आमच्या घरांत तितली मरणां जावंक ना, हेरां बरी आमी तितल्या भियान आसूं ना, हेरां बरी बस स्टँडांत गी रुखां मळांत दीस रात म्हणल्या वरी सोलोवन आमी वचूं ना. आमी घरांनी आशिल्ल्या आमच्या माथ्याचेर एक बिडार आशिल्लें, जेवण खाण आशिल्लें, ह्या पिडेतावन देवान आमकां राखलां. त्या देवाक आमी अर्गां दिवया. आराधनाच्या वेळार तेंच आमी केलें आनी आजय आनी मुखली घडयो आमी पाशार जाता आसतना देवाक आमी अर्गां दिवया. मुखलें वर्स 2021 कसलें वर्स कितें राखून आसा आमकां कोणायक कळीत ना, पूण आराधनाच्या वेळार हांवें सांगल्या बरें आमी देवाच्या मोगान आसाव, ताच्या सावळेंत आमी आसाव जाल्यार आमचो मोगाळ बापूय तो आमकां खंडीत जावन कितेंच वायट जावंक सोडचो ना. भिवचें नाका, बरवशान आमी बरया, धैर्यान आमी बरया. आमकांच मरयेच्या उस्क्यार जेजूच्या सावळेंत ताच्या कुर्सा मुळी आमी सदांच दवरया. हर एक दीस हर एक घडी त्या प्रकार आमी जिवया. सोमी हे नवें वर्स आमकां हर एका तरान बरें करतलो. थोडे निर्धार आमी करूंक जाय. पयलें दिसपट्टें आमच्या जिणयेंत मागणें, सकाळींचें सांजेचें तेर्स आमोरे जाता जाल्यार दिसपट्टें मिसाक येवया. हर एक दीस जावचें ना, रजेच्या दिसांनी थोडे दीस मिसाक येवंक प्रयत्न करया. शुक्रार हांगासर म्हयन्याचे शुक्रार आराधन आसा, शनवारा आराधन आसा, आराधनाक येया. आराधना तितलें आपुरबायेचें देवासपण दुसरें खंयचेंच ना. आमी सोम्या समोर आमी आसून ताका हडसूंचें, त्या आराधनांत आमी भाग घेवया. आमच्या घरांत कुटुंबांत एक 10 मिनटां देवाचें उतर आमी वाचया, आमी नियाळ करया. येणे खंय पाशार जावं येता आसतना इगर्जे भितर येया, सक्रामेंतांतल्या जेजूची भेट करया. जेजू हांगासर आसा आमकां मेळोवंक. आमी आमचेंच वाहन घेवन वेताव जाल्यार बायकार, स्कूटर आनी खंयच्याय वेताव जाल्यार एक घडी भितर या. केदाळें जावचें ना आमकां, पूण अप्रूप तरी थोडे दीस थोडे फावटी भितर येवया. एक 2 मिनटां सक्रामेंतांतल्या जेजूची भेट करया. पेल्या विशीं बरें चिंतया. प्रत्येक जावन आमच्या शेजाऱ्यां विशीं, आमच्या वाड्या घरां विशीं बरें चिंतया. पेल्या विशीं बरें उलोवया, पेल्याक बरें करया आनी आमच्या जिणयेंत जेजूक आमी साक्ष दिवया. ह्या सगळ्या वर्सां हें आमी केलें जाल्यार आमचें जिवीत खंडीत जावन देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जातलें आनी हें नवें वर्स हर एका रितीन आमकां नवें जातलें. मरियमेचो सांगात, तिजी ससाय, देवाचो आशिर्वाद, जेजूचो सांगात आमकां सगळ्यांक लाभो. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बाबार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. सतमंतान देवाक, सर्पदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक, जो पवित्रत्म्यावर बेंगरबी जमावलो, अंकवार मरये थावन जल्मालो, वंशलता कालगणे सोसले, ताका पुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो,
तो मेल्ल्यांमध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सरकार सोडलो सोपवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्वंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार भक्तांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या काळजांत आनी मतींत सबार ते सामा गरजो दवरून आमी आयल्या त्यो सगळ्यो आतां आमच्या सामुहीक गरजां बराबर देवाक समर्पिया. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी मरये बरी बरवशान बरोवन तांचे ताबेन आसचे परजे क्रिस्ती बरवशान रुपीत करूंक जाय आसची जाणवाय तांकां दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी राष्ट्रांत शांती निर्माण करच्या वावराक सडीत गमन दिवन खळमीत नासतना वावरूंक तांचे थंय उधार मन रस म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. नवे वर्स देवाच्या मजतीन आमी प्रारंभ केलें आसता देव आमचेर ताजी दया दाखोवं. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर पिरगजेचेर समाजीचेर ताजे कृपे बेसावां वतूं आनी सर वायट विघ्नांतलें राखो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जागृतीक शांतीच्या आयच्या दिसा सर राष्ट्र आनी जनांगा मदें द्वेष उणें जावन आनी माया मोगाचें वातावरण रुपीत जावंक सर्वांची काळजां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवाऱ्या जरजल्ल्या आमी समेस्तांनी मरये माये परी जेजू क्रिस्ताक आमचे जिणेचें केंद्र करून जिणये पयणान ताच्या उतरांचेर आमची जिणी बांदून हाडूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्टतेल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टतेल्यांची तूं बिरमत पाव. आपण तांकां गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्ल्यांक सासण विशेव दी. पिडेस्तांची सेवा साकरी करतल्यांक हे पिडे थावन राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाभूं. पिडा विस्तरलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पिया. सर्गेच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली हर एक मागणी दयेन तूं स्विकार कर. मरयेच्या देखीन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सोमकोंक तुवें अवकाश करून दिलाय आनी त्या द्वारे आमी भाग्यवानपणाच्या मेटांनी सदांच तुजी होगळेक उसारून ही बावाडटी जिणी संतोषान आनी पेल्या संगी माया मोगान जियोंक आमकां कृपा दी. हे मागणे आमी करता त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या आणि अख्खे पुरी सभेच्या आदाबाक सर्वेश्वर मानून घेऊ. देवा, आमच्या सर्व पदवेदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तुमच तें शेवटाक पावयताय. भगवान देवा, मातेची दबाजीक परब आनी संतोषान संभ्रमताव तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कृपेचें काम तुंच शेवटाक पावय म्हण मागता हांव तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सभय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराकय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ले नित्यांकवारी मोरयेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणताव, तुका वंदिताव, तुजी कीर्ती परगडताव. आपल्या ओंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार भला तुझ्या वैभवान, सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता जय, सर्गी तुका जय जय. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येताव. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण खालतेपणी आमी मागताव. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयताव. तिका तूं राख आनी चलय. अख्ख्य प्रितुमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयताव तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पासत, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा पासत आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तोच करव बोवाट सांबाळतेल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुझ्या साकरा आनी साकरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुझे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणूंक हें बलिदान आमी भेटयताव. आमचे खातीर आनी आमी मोग करताव तांचे खातीर स्वस्ती आनी थारण आम्हा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिताव. अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोमिय आनी देवाचे सदांच आवकार माये मरियेक भक्तीन वंदिताव. तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवंत जुजेक, तशेंच भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे, जाकोब जुवाव, तोमास, जाकोब फिलिप, बार्तालोमेव, माथेव, सिमाव आनी ताद्देव,
लीन क्लेथ क्लेमेंत क्सिस्त कर्नेल सिप्रियान लॉरेस क्रिसोगान जुवांव आणि पावलू कोस्मो आणि दामियाव या तुझ्या धर्मदूतांक आणि रक्तसाक्षांक आणि समेस्त तुझ्या भाग्यवंतांक आम्ही वंदिता तांच्या पुण्य आणि मागण्यांच्या दरम्यान तू आमकां सदांच राख आणि आधार दी. बापा तुझ्या मनियारांची आणि सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुझी सवस्काय आमकां दी. ससनाचे कॅस्तींतली आमकां निवार आणि तुवें विंचून काडलेल्या मध्ये दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशीर्वाद घाल आणि ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आणि तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. कश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आणि तुका आपल्या बापा सरपदवेदार देव बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगोट परगटूया. बापा, आम्ही तुझे मनियारी आणि तुझी परजा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आणि सर्गा सोडण्याचो भक्तीपणे उगडास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमा देवा आम्ही तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आणि संपूर्ण बली, हो जिवीत असो उंडो आणि ही सोडवणेची काल्स, हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुझ्या नितीवन साकरा बेलाची देणी, बावाट्यांच्या बापा अब्राहमाचो यज्ञ आणि तुझ्या याजका मेल्किसेदेकाची बेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हे बलिदान तुका मानो. सर्व पदवेदार बापा, तुजो दूत हे बलिदान सर्गार तुझे मुखार व्हरो म्हूण आमी कलतेपणी मागता. अशें हे वेदी वयली तुझ्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक तुझ्या आशीर्वादान आणि देण्यांनी भर. सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुट कर. भावार्थाची मोर आसोन ती आमचे आबी गेल्यांत आनी विशेवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्ता ते मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी
शांती मेळों आनी आम्हा पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुळतीचे विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमचीं पातकां बोगोस आनी जुआंव, स्तेफान, मत्तियास, बार्नबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्त साक्षींच्या आनी समेत तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर, क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. ताचे उद्देशीं तूं सर्वेस्परा ह्यो सर्व बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे भक्तीपणान आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळ्ळें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माय मोगसवान एकवट असो गुर्त जावन एकामेका शांती दियात. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
आनी कोण देवाक सोदूंक मेळटा सियोनान ताका देखूंक पावता प्रमाणीकपणाची कोण चलना ताची काकूळ दयाळाय सोडटा तुजो देखता तुका मेळटा ती मोची मोचे काळीज तुका भोगूंक आशेता ती मोची मोचे काळीज तुका भोगूंक आशेता जेजू मोगाळा जेजू दयाळा सर्गीच्या देव कुबरा सर्गी काणान दैवीक देण्यान पोसताय आमकां सदां कळा जेजू मोगाळा जेजू दयाळा सर्गीच्या देव कुबरा सर्गी काणान दैवीक देण्यान पोसताय आमकां सदां कळा संगीतू आसताना दोस्मानाची भिरांना तुजेर पातयेवन रावताना जिणयेंत वादळ उडचें ना जेजू दयाळा सर्गीच्या देव कुबरा सर्गी काणान दैवीक देण्यान पोसताय आमकां सदां कळा जेजू मोगाळा जेजू दयाळा सर्गीच्या देव कुबरा सर्गी काणान दैवीक देण्यान पोसताय आमकां सदां कळा प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भगेवन सदांक वर मरयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पासरतांव आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिन वासूंक सर्गींच्या जेवणांत संतोषान आमी वांटो घेतला हे जेवण आमकां सस्नीक जिविताक उपकार अशें कर हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी देखून बसात
मोगाचे न्हू तुमकां सर्वांकी मोरी देवा मातेच्या परबेचे शुभाशय पाठयता. मोरी आमची माय सर्ग राजांत आमचे खातीर विनंती करनासा. आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी विशेष जावन ही आमच्या तिका समर्पण दिल्ल्या ह्या फिरगज कुटुंबाचेर आशिर्वादां मागोवन धाडूं आनी आमच्या फिरगजीच्या हर एका कुटुंबाच्या हर एका संद्या खातीर ती सदांच तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती करूं म्हणून तिचे कडेन हांव मागतां. सांगात आस आनी थोड्याच घडयांनी आमी सुरू करचें 2021 नवें वर्स तुमकां सर्वांकी संतोशाचें, शांती समाधानाचें, समृद्धीचें तशेंच बऱ्या भलायकेचें जावं म्हणून हांव मागतां. हांगासर आशिल्ल्या बाप मॅक्सी, बाप प्रवीण, बाप साल्वाडोर तशेंच ब्रदर जीवन आनी म्हजें नांवें कितें फिरगजगारांक तुमकां सर्वांकी एक संतोश भरीत देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें नवें वर्स हांव मागतां. आमची पात्रोण रेमेद माय आमकां सर्वांकी तिच्या मानताकाल, तिच्या सावळेकाल, तिच्या उस्क्यार, तिच्या गोपान सदांच सांबाळून दी आनी आमकां गरज आसची सर्व आशिर्वादां मागोवन धाडून दी. हें वर्स तिच्या सावळेन जियोंक आमकां फावो करून दी म्हणून हांव तिचे लागीं तुमचे खातीर प्रत्येक जावन मागतां. आतां मिसा उपरांत सकाळांकी केक वांटतले हाचे पोशक आसात बरोडा विजय बँक दामसकट्टे. युवा संचलनाच्या संद्यांनी नतलां फेस्ता वेळी चलोवन वेल्ल्या गर्दनाच्या गोटाच्या तशेंच क्रिसमस कार्डाच्या विजेत्यांक आज आतां अनाउन्समेंट जातेच ती इनामां वांटतात. हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सर्वांकी व्हडा संख्यान आराधनाक आनी ह्या संजेच्या मिसाक आयिल्ल्याक प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. गायन मंडळीच्या संद्यांक आराधनाचीं गितां तशेंच ह्या मिसाचीं गितां अपुर्बायेन गायिल्ल्याक आनी आमकां देवाक खोर्सूंक ताका अर्गां दिवंक आराधन करूंक हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आदार जाल्ल्याक मुखेलपण घेतिल्ल्या जोविटाक, विल्फी, पिटर तशेंच म्युरालाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वाजंत्रां केलेल्या सकाळांकी आनी गायन मंडळच्या सर संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां फिरगज गोवळीक परिशद कार्यदर्शी हांगासर आसा ताचें 2 शब्द उलोवन जातेच युवा संचलनाच्या संद्यांनी मुखार येवचें, इनामां वाचून सांगचीं, इनामां वांटचीं. मोगाच्या फिरगजकारांनो, विगर बापांनी आमकां सर्वांक बरें नवें वर्स मागलें. तर उपकारी काळजान उपकारी मनाच्या बगनांनी बरोवन हांव आमच्या विगार बापांक बरें मागोवंक या तांकां देव बरें करूं म्हणून हांगा सरोपा आसा. मोगाच्या फिरगजकारांनो, आमी जाणाव 2020 वर्स कितलें आकांताचें, कितलें कश्टाचें, कितलें भिरांतेचें जाल्लें म्हणून. ह्या भिरांतेच्या आकांताच्या मदें आमच्या विगार बापांनी आमच्या फिरगजकारांचो भवार्थ जिवाळ वरोवचे खातीर कितलो वावर केला, कितली वावूट काडल्या. 2-3 म्हयने मिसान आसतना हांगा एकसूरपणान ताणें कितलेशे दीस सरल्यात. जाल्यार आमच्या फिरगेच्या लोकांन भावार्थान घट आसूं जाय, सकाळांनी संतोशान आसूं जाय म्हणून कोरोना पिडा आयिल्ल्या वेळार लॉकडावन केल्ल्या संदर्भारी तांणी घरांची भेट करून दिसपडटो ग्रास कोणाक मेळोवना तसल्यांक दिसपडटो ग्रास मेळच्या खातीर खाणा जेवणाची वरवेची विलेवारी करून घरा बागला व्हरून पावयल्या आनी मस्त वावट तांणी केल्या. तशेंच आम्हा सर्वांचो भावार्थ तांणी घट केला. त्या देखून आमी सर्वां आज तांचो उपकार पडूंक फावो. ह्या आयच्या दिसा मोरी देवाची माता ह्या परबेच्या दिसा तशेंच आमी नवें वर्स आचरणेच्या संदर्भार फादर तुमकां बरें भागी संतोश भरीत नवें वर्स मागता. आमचे एसपीडी येजाक आसात सर एसपीडी येजाका तर्फेन तशेंच आमच्या दोनी गोविंदाच्यो धर्म भयणी आसात तांच्या तर्फेन, आमच्या शिक्षण संस्था तर्फेन आनी सर संघ संस्था तर्फेन तशेंच सर फिरगज कुटुंबाच्या सर्वां तर्फेन फादर तुमकां बरें भागी संतोश भरीत नवें वर्स मागता. तशेंच तुमच्या मिसा वावरांत देव तुमकां सदांच सांबाळून दी, कुडीक भलायकी दिवन दी, मती समाधान दिवन दी आनी तुमचे मिसा दर्शन व्हरूंक तीस रेमेद माय भलायकीची माय तुमकां सदांच राखून सांबाळून दी म्हणून आम्हा सर्वांची मागणी जावन आसा. देव बरें करूं.
देव बरी सांज मागता तुमकां समेस्तां आनी नव्या वर्साचें शुभाशय पटयता. भारतीय कातोलीक युवा संचलन किरें घटकान नतला फेस्ता संदर्भी मांडून हाडिल्ल्या गर्दनसो गोटो आनी क्रिस्मस कार्ड हातूंत विजय सल्ल्यांक आतां आमी भोवमानां वांटतल्या. हांव विनंती करतां आमच्या मोगाळ विगार बापांनी मुखार येवन विजेतांक भोवमान वांटीचे म्हूण. गर्दनसो गोटो ह्या स्पर्धांत विजय सल्ल्यांची नांवां ह्या परी आसात. पयलें स्थान आपणायलां सुदीप डिसोजा सामिंग हेलवाडो. दुसरें स्थान रॉन्सन सिक्वेरा सुकूर सायबेनिसो वाडो. तिसरें स्थान मॅक्सन वास कोसे सौमायेसो वाडो. क्रिस्मस कार्ड हातूंत 3 विभाग आसात. पयले विभाग 1ली तावन 5वी पर्यंत. पयलें स्थान आपणायलां आयलिशा फेर्नांडीस रेमेद मायेसो वाडो. दुसरें स्थान समंता डिकोस्ता रेमेद मायेसो वाडो. तिसरें स्थान दोगा जाणां मदें वांटून गेलां. इथन डिकोस्ता रेमेद मायेसो वाडो आनी इथन जोस्विन लोबो सामिंगेल वाडो. सोवितावन 10वी पर्यंत. पयलें स्थान आपणायलां प्रिया पिंटो मोरयेच्या कातावीन काळजा वाडो. दुसरें स्थान रियान्ना ॲडलिन पिंटो रेमेद मायेसो वाडो. तिसरें स्थान लेनिका डिसोजा रोसार मायेसो वाडो. तिसरो विभाग पियुसितान वयल्यांक. पयलें स्थान आपणायलां आन्सिटा सल्डाना पोंपे मायेसो वाडो. दुसरें स्थान लोरेना डिसोजा सामिंगेल वाडो. तिसरें स्थान इडल सल्डाना सालोरेस वाडो. सर विजेतांक अभिनंदन पटयता आनी भाग घेतलेल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. बहुमान वांटलेल्या विगार बापांक देव बरें करूं. गर्दनसो गोटो आनी क्रिस्मस कार्डाचे वरवणी केल्ल्या वरेणारांक आनी क्रिस्मस कार्ड एका विभागाचे पोशक रावल्ल्या लायन्स क्लब एकार तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आशीर्वादा खातीर सर्व आमी उबे रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सबय आसो. दबाजीक आशीर्वादा खातीर तुमची तकली बागयात. देव सगळ्या देण्यांची जर तुमकां आपले कृपेन बरोवन भरपूर आशीर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सां सर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तोच देव तुमचो बोवाट तीर करून तुमचो बरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटो. आमेन. तोच देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोवं तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी ससनाच्या जिविताक तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदां आसो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.
Remesai आम्हा बसो विनंती कर भगवंताचे गुरुवे निवेदन आमचे देवा आमच्या स्मरणातले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्राचे नावे आमेन.